तुमकां समज म्हणटा असले समज तुम्ही 5 स्टार हाडपाक जाय हे दुसरे कितें दुसरे 2 नंबरचे धंदे करपाक जाय थंय एअरपोर्टाक जाल्यार आमी ते दिवपाचे ना तुमकां. आमची जमनी आमकां परत करात. अरे तुम्ही कवडी मोलांनी कितें काय म्हणल्यार ती जमीन घेतली आणि त्याच्या नंतर मागीर सही तुम्ही पंचायतींनी पीडीएल आयली. जेन्ना पीडीएल येता तेन्ना तो बाजार भाव जो पळय आसता थंयच्या विलेज पंचायतीचो म्हणजे जमनीचो जवळ 6 पटीन वाडटा. आता ती जमीन जवळ 50 ते 60 हजार रुपया पर स्क्वेअर मीटर जाल्या आणि आमकां दिल्या कितले रेट दिल्या कितली 250 रुपया 400 रुपया. तर ह्या सगळ्या गोष्टीचे आमचो विरोध आसा आणि आमी सांगतात की बाबा आमकां इंडियन फेस्टिवल हो रेसिंग फेस्टिवल आमकां नाका आणि थंय कसलेच तरेचे आमकां रस्ते बी कांयच नाकात. आमची जमीन जी पळय आसा तशी दवरात. तुमचे कडेन समज म्हणटा आनी समज म्हणटा जमीन आनी वाडो आनी तुमकां काय करपाचें ना थंय कळ्ळें तुका आदत एअरपोर्ट जमीन आमकां दियात. आमी आमचे मागणें एकच आशिल्लें की बाबा तुमी जमनी घेतात कित्याक थंय आणि घेवपाचें कारण आतां कळून येता की तुमी सगळे कितें काय म्हणल्यार हे गैरप्रकार हाडपाक सोदतात. हे सगळे गोष्टीचे आमचो विरोध आसा. आमच्यो जमनी आतां आमचे कडेन उरलेल्यो नात. आमची शेती काबार जाल्या. आमचे सगळे कितें आमची जीवन दायिनी जी पळय आशिल्ली मोपाचे वयर पठाराचेर ती सगळी काबार जाल्या आणि असले इफेक्टेड लोक जांची घरां मोडलीं ते आज पर्यंत कितें वाट पळयतात तांकां कॉम्पेन्सेशन मेळटलें म्हणून योग्य तो भाव मेळटलो म्हणून. जशे मुंबय एअरपोर्टाक जेन्ना पळय त्या लोकांनी जे पळय लोक इफेक्टेड लोक आशिल्ले थंयचे शेतकार आशिल्ले तांकां सगळी कितें पॅकेज मेळ्ळी आणि ते सगळे पॅकेज मेळून ते कितें काय म्हणल्यार पार्टनरशीप म्हणून कितें काय म्हणल्यार आज मिरयतात ते एअरपोर्टाचेर आणि आमकां कांयच ना. साद्यो टॅक्सी सुद्दां लायतलो जाल्यार आतां नवो एक प्रकरण मुखार येता की बाबा 5 मिनटाचे चड जाले जाल्यार 200 रुपया मागतात. हे सगळे कितें जे पळय चलना पळय न्ही आज मोपा विमानतळाचेर कळ्ळें तुका पीपीपी तत्वाचेर हे सगळे आमकां हानिकारक जालां आणि आमकां अशें दिसता की आमकां ह्या सरकारान सामकें निवळ फटयलें. त्या खातीर ह्या गोष्टीचे आमी विरोध करतात आनी निशेध करतात आणि सरकाराक सांगतात की बाबा हेंचेर कितें तुवें इंडियन रेसिंग फेस्टिवल जें पळय हाडलां मोपा विमानतळाचेर ते कॅन्सील कर. तूं खंय व्हरता तें आमकां पडिल्लें ना. तूं सगळे व्हर नाजाल्यार कितें म्हणून वायपय व्हर थंय तुमचे बरे लोक आसात एक्सेप्ट करपी थंय तुमी तें घालचें कळ्ळें तुका आनी कितें काय म्हणल्यार लोकांक दाखोवचें कितें इंडियन फेस्टिवल रेसिंग आनी त्यो गाडयो कश्यो चलतात आनी कितलो धुंवर जाता आनी कितलो कितें काय म्हणल्यार ताचो आवाज जाता प्रदूशण जाता तें लोकांक कळुनी आनी लोकांनी मागीर थारावनीत की बाबा हो इंडियन रेसिंग फेस्टिवल आमकां जाय काय नाका तो गोंयांत. कित्याक हो रेसिंग फेस्टिवल एनपीटी हाडिलो आनी एनपीटीच्या सगळ्या लोकांनी कितें काय म्हणल्यार सगळे लोक एकठांय जाले. जवळ अर्धे लोक थंयचे जे आशिल्ले मतदारसंघाचे ते सगळे अर्ध्याचे चड लोक एकठांय जाले आनी सगळ्यांनी एक आवाजान सांगलें की बाबा आमकां हे फेस्टिवल म्हणटा तो हांगा नाका. आतां तो थंय नाका म्हणल्यार कितें म्हणल्यार तुमी हांगा हाडटात. सो आमचो विरोध आसा लोकल लोकांचो विरोध आसा. काही लोकांनी आणि संस्थांनी आणि थंयच्या पंचायती सदस्यांनी ताचो विरोध केला आणि आम्ही विरोध करतले आणि हो जाता तितल्या बेगीन हो इंडियन फेस्टिवल जो पळय आसा 14 आनी 15 तारखेक जे तुमी आतां ते रस्ते बिस्ते घडपाचे आसा ते बंद करात आणि हो स्क्रॅप करात. आमकां नाका हो हांगा मोपा विमानतळाचे भितर ते कितें काय म्हणल्यार रस्तो करपाचे आसात आणि थंय कितें काय म्हणल्यार ते रेसिंग म्हणल्यार ऑल इंडिया रेसिंग फेस्टिवल तो घडोवपाचो आसा. तर ह्या गोष्टीक आमचो टोटल गोवा कोण मुखार संघर्ष समिती आणि जितले पळय पीडित शेतकार आसात आमचे मोपा विमानतळाचेर त्या सगळ्या शेतकारांचो आक्षेप कित्याक लागून आसा की बाबा तुम्ही जी आतां जमीन घेतलेली आतां इंटरनॅशनल एअरपोर्टाक जवळ जवळ 25 ते 30 लाख स्क्वेअर मीटर ही जाय पडटा पूण तुम्ही कितें काय 4 पटीन ती जागा घेतली आणि हो आंकडो जो पळय आशिल्लो एक्विजिशनाचो तो 1 कोटीचेर पावयलो आणि तेन्ना तुम्ही कितें सांगलें की बाबा आमकां एअरपोर्टाक तितली जमीन जाय. पूण आमच्या लोकांनी टायम टू टायम तुमकां विचारलें की बाबा तुम्ही शेतकारांची इतली जमीन कित्याक घेतात. 25 लाखांची जमीन आसा इंटरनॅशनल एअरपोर्टाक ती भरपूर आसा. कितली विमानां तुम्ही देंवोवपाक जाता आनी चडोवपाक जातात. मागीर तुम्ही कितें काय म्हणलें ना म्हणपाक लागले आमी कितें काय म्हणल्यार थंय आनी कितें टर्मिनल करतले आमी ते कार्गो हाडटले हे हाडटले ते हाडटले अशें करून तुमी कितें म्हणल्यार खुबशे शेतकारांक आमच्या कवडी मोलान सामके आनी चडशे लोकांक आमच्या लोकांक जमनीचो भाव सुद्दां आज मेळ्ळो ना. हे परिस्थिती तुम्ही आमची जवळ जवळ 4 पटीन कितें काय म्हणलें मोपा विमानतळाचेर जे 5 गांव आशिल्ले 6 गांव आशिल्ले ते सगळे 6 गांव पंचायतीचे गांव आशिल्ले त्या सगळ्या पंचायतीचे कितें काय म्हणल्यार तुमी जागा घेतली. आतां ताजे नंतर तुमी कितें काय म्हणल्यार सगळ्यांचो विरोध आसतना एअरपोर्ट तुमी चालू केलो. आतां तुमी कितें काय म्हणल्यार थंय आमी पळयता की 5 स्टार हॉटेलां हाडपाक लागल्यात. थंय तुमी आतां कितें काय म्हणल्यार इंडियन रेसिंग फेस्टिवल करपाक लागल्यात. थंय आनी मुखार कितें हाडटले आमकां खबर ना. पूण अशें आयकूंक येता की थंय कितें कितें आतां फेस्टिवल जावपाचें आसा मागीर कितें काय म्हणल्यार थंय गेमींग जावपाचें आसा कितें काय म्हणल्यार कासिनो येवपाचें आसा आनी हे सगळे समज म्हूण तूं आमच्या जमनीर जर जाता जाल्यार आमकां दिसता की बाबा आमची जमीन जी पळय घेतल्या ती योग्य कामाक घेवना. तुम्ही कितें काय म्हणल्यार ती दुरुपयोग करून कितें घेतल्या
आमची जमीन आशिल्ली तुम्ही फक्त निवळ सांगितलें की बाबा आमकां थंय एअरपोर्ट हाडपाक जाय जाल्यार हें सगळें इंडियन फेस्टिवल मागीर आनी कितें म्हणल्यार 5 स्टार हॉटेलां कॅसिनो आनी बाकीचे जे पळय आमकां नाका आशिल्ले प्रोजेक्ट तुम्ही आमच्या तकलेर आमच्या जमनीर मारता कित्याक? आमची जमीन जी पाहिजे ती कायमची केल्या आनी आमी तुमकां जेन्ना जमीन दिल्ली तेन्ना टायम टू टायम आमी तुमकां सांगलेलें की बाबा रे आमकां रॉयल्टी दिवपाक जाय, आमकां पार्टनरशीप दिवपाक जाय, आमची जमनीच्यो वयर गेल्यार ताची जवळ जवळ 40 ते 50% आमकां परत सुपीक जमीन दिवपाक जाय. अशे वेगळे वेगळे आमी डिमांड जे नवी मुंबय आमी केल्ले थंय ते आज पर्यंत खंयचो एकूय मुद्दो आमचो घेवना आनी आमची जी डिमांड आशिल्ली ते पुर्ती करूंक ना. जाल्यार आमी म्हणटात की बाबा इंडियन रेसिंग फेस्टिवल हो तुम्ही 2 किलोमीटर आमच्या जमनीचेर करपाक सोदतात तो योग्य न्ही आनी आमचो ह्या गोष्टीचो निशेध करतात आनी आमकां हें नाका कोणाकूच नाका कित्याक तुमी आमकां जमीन फोटोवन घेतल्या. शेतकार जे पळय आसात थंयचे ते आतां खरोखरच लाचार जाल्यात तांचे कडेन कसलेच तरेचे कितें म्हणल्यार पिकावळ काडपाक जागो ना. ह्या परिस्थिती समज म्हणटा तुमी इंडियन फेस्टिवल घडोवपाक सोदतात जाल्यार आमकां पयलीं विचारपाक जाय आसलें की बाबा आमी असलें घडोवपाक आमी तर डायरेक्टली तुमकां सांगताले की बाबा आमकां ह्या गोष्टीचेर आक्षेप आसा. आतां फुडले सुवातेर आमकां जाय की बाबा तुमी आमची जमीन आतां उरल्या पळय न्ही एअरपोर्ट सोडून 1 कोटी घेतल्या -25,000 25 लाख स्क्वेअर मिटर ताजे तुमी करतले कितें?